आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। लोकसभेन आज भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या 2024-25 वर्सा खातीर अनुदानाच्या मागण्यांचेर चर्चा जातली। तशेंच गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघ अनुसूचित जमाती प्रतिनिधित्व फेररचणूक विधेयक 2024 सभाघरांत मांडपाची शक्यताय आसा। तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत दुरुस्ती विधेयक 2024 राज्यसभेन मांडटले। तशेंच शेती मंत्रालयाच्या कामाचेर सभाघरांत चर्चा जातली। गुंतवणूक उर्बा मंडळाक IPBक चड अधिकार दिवपी गोंय गुंतवणूक उर्बा एक जनेल दुरुस्ती विधेयका सयत वट्ट 7 विधेयकां आज सभाघरांत चर्चेक येवपाची आसात। तातूंत नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयकाचो आस्पाव आसा। IPBन मान्यताय दिल्ल्या प्रकल्पाक रस्तो, उदक, वीज पुरवण, सिवरेज ह्या सुविधां खातीर पंचायत नगरपालिकांक परवाने दिवपाचो आदेश IPBक दिवपाची तजवीज विधेयकांत आसा। तशेंच खासा प्रकल्पां खातीर सुवात वा प्लॉट दिवपाचे आदेश IDCक दिवपाचे अधिकार IPBक मेळटले। हाचे खातीर कायद्यान कलम 14A आनी 14B चो आस्पाव जातलो। प्रकल्पा खातीरच्या शुल्काची मोलावणी तशेंच वसुली करपा खातीर एखादी समिती नियुक्त करपाचे अधिकार IPBक मेळटले। उद्देग मंत्री मॉविन गुदिन्हो हे विधेयक विचारांत घेतले। कळंगुटे तशेंच हडफडे ODP रद्द जाल्ल्यान जमीन रुपांतरणा विशीं न्यायालयान ज्यो याचिका आसात तांकां संरक्षण दिवपाची तजवीज आशिल्ले नगर नियोजन दुरुस्ती विधेयकाचेर आज चर्चा जातली। त्या भायर गोंय हॉस्पिटल नोंदणी आनी नियमन, गोंय नगरपालिका दुरुस्ती, पणजे महापालिका दुरुस्ती, गोंय कर्मचारी नोकर भरती दुरुस्ती आनी गोंय शेक उबारणी नियंत्रण विधेयक चर्चेक येवपाचें आसा। उटंगराचो पावस आनी वादळी वाऱ्याक लागून शेतकारांचें व्हड लुकसाण जालां। शेती खात्यान सप्तकभरान हजारां वयर अर्ज आयिल्ल्याची माहिती शेती खात्याचे संचालक संदीप फळदेसाय हांणी दिली। ज्या शेतकारा कडेन कृषी कार्ड ना तांणी अर्जा सयत लुकसाण जाल्ल्याचो शेताचो फोटो जोडप गरजेचें आसा। लुकसाणीची मोलावण चालूच आशिल्ल्याची माहिती फळदेसाय हांणी दिली। गोंयान पावसाचो सांवार चालूच आसा। आतां मेरेन सरासरी 128 इंचां वयर पावस पडला। पावसाचें उदक शेतांनी भरून सकल वाठारांत चड लुकसाण जालां। गोंयभरांत 500 हेक्टर शेतांचें लुकसाण जाल्ल्याचो मुळावो अदमास आसा। राज्यान 1 जानेर 2020 ते 15 जून 2024 ह्या 4.5 वर्साच्या काळांत गोंय पुलिसांच्या गुवळे वखदां विरोधी पंगड, गुन्यांव फाटो शाखा तशेंच वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्या पुलिसांनी मेळून गुवळे वखदां तस्करी प्रकरणांत 633 गुन्यांव दाखल करून वट्ट 746 जाणांक अटक केली। तशेंच न्यायालयान 28 प्रकरणांतल्या 37 आरोपींक ख्यास्त फर्मायल्या। अटक केल्ल्या मदीं 28.28% म्हळ्यार 211 गोंयकारांचो आस्पाव जाता अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लेखी जापेन दिली। हे विशीं मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी लेखी प्रस्न दाखल केल्लो। मुखेलमंत्र्यांनी मुखार दिल्ले जापेन गोंय पुलिसां सयत वेगवेगळ्या विभागाच्या पुलिसांनी मेळून ड्रग्स तस्करी प्रकरणांत 4.5 वर्सांनी 633 गुन्यांव दाखल केल्या। तातूंत 746 जाणांक अटक केल्या। तातूंत 211 गोंयकार, 419 बिगर गोंयकार आनी 116 विदेशी नागरिकांचो आस्पाव आसा। फाटल्या 4.5 वर्सांत दाखल केल्ल्या गुन्यांवाच्या फक्त 28 प्रकरणांतल्या 37 आरोपींक राज्यांतल्या वेगवेगळ्या न्यायालयांनी ख्यास्त फर्मायल्या। तातूंत 5 थळावे, 26 बिगर गोंयकार आनी 6 विदेशी लोकांचो आस्पाव आसा। हाचे भायर एका प्रकरणांत दुबाविताक मरण आयिल्ल्यान न्यायालयान ही केस बंद केल्या। मजगतीं पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यान 6 गुन्यांवांतल्यान 7 दुबावितांक न्यायालयान निरपराधी थारायल्यात। तशेंच प्रथम दर्शनी पुरावे नाशिल्ल्यान न्यायालयान 3 प्रकरणांतल्या 6 दुबावितांक निरपराधी थारायल्यात। 3 प्रकरणांचो निमाणो अहवाल पुलिसांनी न्यायालयान सादर केला। हाचे भायर 457 प्रकरणांची सुनावणी राज्यांतल्या वेगवेगळ्या न्यायालयांनी अडकून आसा अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी लेखी जापेन दिली। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।